आता हांव विनंती करता अध्यक्ष सर सगुण वेळीप हांच्या लागीं मानेस्तांक फुलां भेटोवन येवकार दिवपाक. पयल्या सुवातेर सर अरविंद खोटकर हांकां. तशेंच देंपो कॉलेजीचे प्रिन्सिपल डॉक्टर मनोज कामत हांकांय फुलां भेटोवया. दिवो हो उजवाडात ज्योतीक ज्योत मेळोवन दीप रत्ना पेटू दी आणि तियात्राची ही ज्योत गोंयभर फाकू दी. उलप करपाक ओके सर, आज तुमचे पहिले तियात्र कॉलेजीचे कॉम्पिटिशनाचे तुमकां कितें सांगपाक जाय अशें तियात्र मातशें मोडार हाडटा ते ह्या जनरेशनान. तियात्र आणि खेळ तियात्र म्हणजे गोंयचें दायज, गोंयचो सांगीतीक इतिहास तो. आणि इतले सेंच्युरीचो आमचो एक डिकेड्स आणि सेंच्युरीसाचो एक सामकें स्ट्रॉंग आमचें एक हिस्ट्री आसा गोंयच्या तियात्राची. आणि गोंयच्या तियात्राची माची तशीच सामकी हे उदरगत त्या माचयेची करपाक हांव पळयतां की आमच्यो सगळ्यो कॉलेजीस आनी कला अकादमी सामक्यो तियात्र अकादमी धरून सगळे जाण सामके प्रयत्न करता आनी म्हाका खूब खोस जाता. आनी म्हाका चड उमेद जाता की डेंपो कॉलेज ऑफ कॉमर्स जे कॉमर्स कॉलेज आमचे कडेन कोंकणी मराठी हिंदी असले सब्जेक्ट्स म्हणजे एक ऑप्शनल सब्जेक्ट्स आसता. तरी पूण म्हजी भुरगीं कॉमर्साची भुरगीं उमेदीन गोंयच्या माचयेचेर नाचपाक तियात्र खेळपाक गावपाक भितर पार्टिसिपेट करपाक बरे उमेदीन आसात. आनी वी लूक फॉरवर्ड दर वर्सा आमी ह्या तियात्र सर्तींत पार्ट घेता. कोंकणी जी आमची तियात्र अकादमी आसा त्या तियात्र अकादमीची बरेंच सहकार्य आमकां मेळटा. कला अकादमीन हें कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करून तियात्र माची जिती दवरली हाच्या खातीर ताका हांव परबी दितां. It is my pleasure. Yeah, sir. And I'm so glad that you are. मातशें अलर्ट रावाय जेन्ना प्लेसमेंट चलता पळय तेन्ना. आयज कॉम्पिटिशन आनी तुमचो पयलो सदांच्या भाशेन पयलो तुमचो आसता. तर कितें सांगचें हाव यू हॅव शार्पन दीस स्टुडंट्स मोस्टली द कॉमर्स स्टुडंट्स. डिफिकल्ट लागता कित्याक फर्स्ट ऑफ ऑल तेंचे कॉलेजीन कोंकणी डिपार्टमेंटूय ना पूण तरी आसतना भुरगीं इंट्रस्ट दाखयता आनी फॅकल्टी मेंबर्स भरपूर सपोर्ट करतात. जशे पळय कॉलेजीचो प्रिंसिपलान तांकां टायम दिवप, कॉलेज टायमार प्रॅक्टीस घेवप आनी इवन आफ्टर कॉलेज आफ्टर लंच ब्रेक पडोवन तांकां परतून प्रॅक्टीस आसताली. सो मोर दॅन 1 month लागलो प्रॅक्टीस घेवपाक. So we all have worked together. This is a competition like Xavier's College, Margaon, is tough competition असतं डायरेक्टर्स. तुमचेर कितले प्रेशर आहे? कॉम्पिटिशनाचो रिजल्ट पळोवन प्रेशरायज जावंक ना पूण भुरग्यांक जाता तितली क्वॉलिटी तेंची भायर काडप, तेंचे स्किल्स एक्टींग स्कील भायर काडपाक एपावट बरे त्रास पडले कित्याक अरावंड 90% जे कास्ट आहा ह्या वर्साचे ते न्यू आहा. तेणी फर्स्ट टायम स्टेजीचेर परफॉर्म करतली तेणी पयलें करूंक ना, तियात्र करूंक ना ओ जावं धाकटे कॉम्पिटिशनांनी पार्ट घेतला. सो हे भाशेन इतल्या व्हडलो प्लॅटफॉर्मार एक्टींग करूंक ना. सो हें मोर चॅलेंजींग आहलें.
Sorry? Migrants, Yeah, many of them तांकां फर्स्ट टायम ते तियात्र म्हणजे कितें पासून थोड्यांक खबर नासली सो फर्स्ट टायम तेंची एक्सपिरियन्स लास्ट 2 years 3 years ऑलमोस्ट 3 years आतां हें 4थें वर्स तेंची कॉलेज तियात्रान पार्ट घेता फर्स्ट 2 years हांव आहलें एज अ रायटर डिरेक्टर लास्ट इयर इट क्लॅश्ड विथ माय स्कूल परफॉर्मन्स सो लास्ट इयर म्हाका तितलें इनवॉल्व जावंक मेळोंक ना बट दिस टायम कितें आहा चडशी न्ही आहाय ती सो जो बॅच फर्स्ट टायम आहलो एक्टींग कोतालो सेकेंड टायम कोतालो ती जाली पास आउट जावन गेली कॉलेजींतली आनी ती म्हाज्या स्कुलांतली भुरगीं आहलीं सो म्हाका तितलें डिफिकल्ट लागोंक नासलें कित्याक ती स्कुलान सान तियात्रांनी पार्ट घेवन येयलेलीं हा तो सो तांकां ते एक्सपिरियन्स आहली स्टेज फियर नासलो जावं तो फ्लो तियात्राचो तांकां आहलो ऑलरेडी गमलेलें पूण हें कितें जालां हो ग्रूप जो आहा पळय टोटली न्यू आहा तियात्राक मेनी ऑफ देम आर आउट ऑफ आ गोवन स्टेट सो तांकां हें न्यू कहें let's see how well they will justify it. All the best. Yeah, thank you so much. तियात्र अकादमी गोंय हांणी घडोवन हाडलेली ह्या 4th ऑल गोवा इंटर कॉलेजिएट हायर सेकंडरी तियात्र कॉम्पिटिशनाक चे आयज उद्घाटन सोहळ्याक आमच्या मदीं हजर आसात डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर्स त्याच बरोबर कला अकादमी गोंय हाचे मेंबर सेक्रेटरी भोवानीस अरविंद बाबखोटकर त्याच बरोबर आयच्या तियात्र प्रेझेंटेशन कॉलेजीचे म्हणजेच VS डेंपे कॉलेज ऑफ कॉमर्स अँड इकॉनॉमिक्स हांचे प्राचार्य भोवानीस Dr. Manoj Kamath, हांगास जमिल्ले जड्जीस, senior artists and all the art lovers. आयज हे चौथे तियात्र इंटर कॉलेजिएट तियात्र कॉम्पिटिशन तुमच्या सगळ्याच्या आदारान हांगा घडोवन हाडिल्ले आसा जशे कॉलेजीचे आमकां सपोर्ट मेळ्ळो जाल्यार हे तियात्र अकादमीचे काम जे आसा तियात्राक माची दिवपाची तियात्र बरो प्रमाणान प्रेझेंटेशन करपाक भुरग्यांक फुडें काडपाचे हे जे काम आसा सो ते हे काम आमी फुडें व्हरपाक शकतले हालींच फाटीं एक 4 दीस पयलीं प्रायमरी स्कूल एज वेल एज हाय स्कूल सो हेंचे कॉम्पिटिशन्स जाल्ले हे आमी राजीव गांधी कला मंदिर फोंडे हांगा घडोवन हाडिल्ले आनी हितूंक 11 प्रायमरी लेवल आनी 10 ग्रुप्स सेकंडरी लेवल हांगा डान्स कॉम्पिटिशन्स घडोवन हाडलेले हेका आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आनी हे आसा कॉलेज लेवल एंड हायर सेकंडरी लेवल तर आमी हे कॉम्पिटिशन्स ऑर्गनायज करतात जेणे करून जे नवे भुरगे ह्या माचयेर वयर येवपाक सोदतात सो तियात्राचे मळार आपले नामना जोडपाक सोदतात सो तांकां ह्या तियात्र अकादमीच्या वतीन तांकां त्यांचे परफॉर्मन्स करपाक सो तांकां हातबोट लावपाक ही एक बरी संदी आसा सो त्या खातीर हांगा जमिल्ले सगळे पेरंट्स सो तांकांय उलो मारता की आमी हे फुडें व्हरया त्याच बरोबर जे हांगा कॉलेजीचे प्रिन्सिपल्स हेर कॉलेज रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा सो तांकांय उलो मारता की आमी हे माची कॉम्पिटिशनाक बऱ्या प्रमाणात प्रतिसाद दिवया आणि तुमच्या सगळ्याच्या आदारान सो तांकां आमी बरी उर्बा हाडया इतलेंच मागून हांव परत एकदां आमचे मेंबर सेक्रेटरी आणि स्पोर्ट्स डायरेक्टर अरविंद कुटकर आणि त्याच बरोबर मनोज कामत हांचे स्वागत करता तुमचे सगळ्याचे ह्या तियात्र अकादमीच्या वतीन स्वागत करता आणि माझ्या उपकाराचे वेलकम स्पीच हांगाच थांबयता देव
म्हजें नांव वेनेसा लेमॉस आनी हांव वेळ्ळे रावतां आनी हांव डेम्पो कॉलेजीन शिकतां. Hi, my name is Frida Rubello. I stay at Tonka, Miramar, and I also study at SS Dempo College. What is your role today? What are you going to do? I am the main role, that is Raymond. I'm his wife. And basically, there's this girl that loves him, but he loves me. So it's like a love triangle. Acting singing माझी हॉबी सिंगिंग, बट I don't know, I consider myself a bathroom singer. होय, सिंगिंगूय करता आनी एक्टिंगूय करता. ओपनिंग आनी म्हाजो एक डुओ हा. हांव वोकोत आय एम ओनली सिंगींग इन द थिएटर. Yes, I'm singing the opening chorus, one solo, and I'm gonna act as Rita Rose in that theatre. तुम्ही पहिली केन्ना एक्टिंग केला? No, first time. फर्स्ट टाइम. I'm first. I was in a theatre. My first theatre was Gorabyatso Divo by Cyril Almeida. And then I started acting in school theatres, the competition ones, written by Miss Antoinette. And then, yeah, it's been continued since then. Oh, केन्ना वयता, फ्री आसता तेन्ना. Yes, आमी बी वयता. हय, फ्री आसता तेन्ना वयता. ओके, आतां हे कॉम्पिटिशन आहा, कितें फिलिंग्स? Anxiety, there is anxiety. The excitement also is there, and because it is first time, there is more anxiety. Okay, you are singing your opening chorus together. Yes. So one line of it. बुटा तो बुटा है चितीत जाल्यार घरे मुनीस आपल्याकूच विसरता लागोन वटपणाचे वारे जिवीत पोळजोळीत पावता सारके पडो जाल्यार सारे सदांच लागीं काय चल्या जिवीत जियेतो लोय बरे. Thank you. Thank you so much. मिस आंतोनेट डिसुजा. तर आमी सुरू करता आमचो तियात्र उडटा तो बुडटा. My name is Webster D'Souza and I am from Kandolim. वय ग्रेग दे कांदोलीम, थॉमस इन काद्दोजो आनी आतां मिनीन दे बांदार सुकुरिना चलता तो तियात्रान हांव. वय बरें चल्ल्या. खूब त्रास घेतल्या सगळ्या आर्टिस्टांनी खूब दिसाची प्रॅक्टीस घेवन आनी वय फकत तियात्र बरो जाल्यार बरो म्हूण इतलेंच मागता. हांव फर्स्ट सिनान जाणटो आहा, मागीर फ्लॅशबॅकान वयता मागीर. हय, सेकेंड सिनान फ्लॅशबॅक. हय, सस्पेन्स. हय, सगळे बरें करता. लायक प्रोफेशनल्स इट सेल्फ
तहेत फील जाता थंय हय या ऑल सेट थँक्यू माझे नाव क्रिस कार्दोजो हांव SS डेम्पो कॉलेज आनी आमचो तियात्र आसा हे नाव तियात्राचें नाव उट्टा तो बुट्टा आनी म्हाजो रोल डेरियस कॅरेक्टर म्हाजो आनी हांव जो आसता एक एक्टर बॉलिवूडाचो ना हेच्या पयलीं केला म्हणजे बारीक असो रोल केलेलो असो कॉम्पिटिशन कॉलेजींत तियात्राक हेच्या पयलीं हो मातसो मोठो रोल फर्स्ट टायम हेच्या पयलीं बारीक केलेले हय तियात्र मी पळयता हय लायक हय आहा भुरग्यांचो लायकींग आहा जाल्यार एक हें थंय धरूंक जाता आतां जायत्या भुरग्यांक हॉबी आसता एक्टिंगाची सो तेंच्यान तें तियात्र प्रॉफेशन करून दवरपाक जाता हय सिंगींग बिगींग आहा म्हाजें आवडटा हय आतां पासून कातरां आहा म्हाजी तियात्रां हय हय येता तियात्र पळोवपाक येता कॉम्पिटिशन म्हटल्यार आमी आतां 1 म्हयनो कशी प्रॅक्टीस केलेली आहा आनी हय नॉर्मल आतां तियात्रां कशें आतां तशीच हय ऑल सेट हय थँक्यू हॅलो म्हजें नांव फ्लेनन पेरेरा हांव चोडणा रावता आनी हांव आतां करंटली सेकंड इयर करता SS डेम्पो कॉलेजीन म्हजी भुमिका कॉमेडियन आहा म्हजें नांव आयजेक म्हण आहा आनी हांव आख्खो तियात्र कॉमेडीत करता रोल म्हजो कॅरेक्टर कॉमेडी हय पयलीं खूब तियात्र केले हांवें कॉम्पिटिशनूय केला मेन इन द बांदाराचें तियात्र केला पाल सुवारेस केला आनी आतां मेन इन द बांदाराचो नवो तियात्र म्हणजे पयलींचो सुकोरिना म्हण आहा सो तितून आतां म्हजी भुमिका करता एज अ कॉमेडियन हय हय आयज पासून जितल्यो प्रॅक्टीस जाल्या तितलेकूय सगळ्या भुरग्यांनी खूब कॉन्ट्रिब्यूट केला सगळीं जाणां कोणाक अशें शिकोवपाची तितले त्रास पडोंक ना सगळीं जाणां आपले सगळें करता टायम टू टायम सगळ्यांचें सामकें जालां ऑल सेट वी आर रेडी टू रॉक येस थँक्यू थँक्यू आमी काजार जाता मुडाव काजरा गेलो सुटबुट सगळे बाळ्याचे हांव चानोच न्हेसलो काजार दोळा मुडाव हॉलांत आठांक पावलो म्हज्या पयलीं MC टायट जावन हॉलांत न्हिदलो
आवय कितें तुजो ताळो, कितें तुजो आवाज, कितें तुजें रूप. आवय तुका पळोवन सामको पिसो जाला. म्हाका लायक जालें तूं, म्हाका जाय तूं. बाबा तेका आमगेर कामाक हाडला वो सोयरी कोणी कित्याक हाडला? मी कामाक आयला. मी आनी काय करूंक नको. मी काम बरें जाणी आनी कोणकोणी उलयते. कोण उलयते? कोणकोणी कोणकानी दिसता. कोण हांवें नागलें कोण दिसता. रेमण बाबा असो भायर खंय गेला? कितें गो वता सांग. तेज्या आनी तेज्या बापायन लेगीत सगळ्याच कित्याक पटना आनी ते ल्हान घर सोडून ह्या व्हडल्या घरान येवन कित्याक रावना? बाबा लागीं कितलेशे पयशे, कितलेशे काम आनी आतां ड्रायव्हराक सुद्दां दवरला. पळय ड्रायव्हर आगो गी तूं. सगळ्याच्या चुलीन गोबर आसताच गो. म्हाकाय तुका पडोवन कित्याक गेला? म्हजें नांव जावन आसा वेलरीजा पेरेरा. हांव गांवान सांतिस्तेवाचें. हो म्हजो फर्स्ट तियात्र. हांवें केन्ना तियात्रान एक्टींग करूंक ना. हें आतां फर्स्ट टायम. तियात्र म्हजो पाय तियात्रीस. म्हज्या पायचें नांव जावन आसा एवस पेरेरा. तो तियात्र नाचता. आतां पळय आतांच कांय सांगूंक जायना. हो तियात्र जावन डिसायड करतले. म्हजें कितें? म्हजो रोल जावन आसा विव्यानाचो. तो जावन आसा मेन रोल. वय हो जावन आसा कॉम्पिटिशनाचो तियात्र डेम्पो कॉलेजीचो. येस. हांव कांत म्हणटा. 2 कांत म्हणटा. मोगाची तुवें म्हाका दाखयली. तुज्याच मोगान सारकीच पिशी जाली. थँक्यू सो मच. देव बरें करूं. शूट स्टार्ट किया और हीरो के बिना मतलब. लेकिन सर ये प्रोजेक्ट मैंने साइन किया था. लेकिन सर एक बात सुनो. इतलो स्क्रिप्ट झाला न्ही म्हाका जावंक ना. हे डील तर हांवें साइन केलेले. हांव ताका कोर्टार व्हरतलो. ह्या डीलाक पळोवनूच हांवें आख्खे गोर लोनार घेतलेले. शी हांव तांकां सोडटलो. तुज्या ताका कांयच करूंक जायना. तुवें फ्रेझर तुवें सारकें आयकलां. हांव म्हणलें म्हाका रॅक्स जाय म्हणून रॅक्स.
अरे इतलो गाला पडवणार रे म्हाका मारिया हेरोळ केटा बीन सगळोच तो काबार जाला. हाडला मारिया कातारी न्हू इलाय जायना तुका. अरे ही चेडवाची नांवां न्हय रे, ही सगळे ड्रग्साची नांवां. मारिया कातारी ड्रग्साची नांवां. So guys, let's enjoy. इष्टागोत राखू मोजा मारूया चिडवेचे पयली बावो सांगात दवरूया आमी सांबाळू. तुझ्या शेतास बोलता पयरावो तुझ्या शेतास बोलता पयरावो. चल वसांगा चल्ले पूण हांव विसरूंक ना. तुझे ते बरोवप तुझे ते लेटर्स सगळे हांवें सांबाळून दवरले. तुजो फोटो म्हज्या खालसांग रिगलेलो आसा. म्हज्यान तूं नासतना जिवंक जायना मोगा. म्हाका तूं जाय, तुजो मोग जाय, पूण कशें म्हण तुजे लागीं जाता हांव नासतना जिवंक. जायना म्हज्यानूय तूं नासतना जिवंक जायना. हांव तुजो काल सांगता आनी सदांच करता. तुका पळयल्या ते दिसाक सावन हांव सारकेंच कामाक ना. म्हजें मन आनी चिंतनाय थाऱ्यार ना. तुजो मोग म्हाका मेळत जाल्यार म्हाका ह्या संवसारांत कांयच नाका. पूण हे काळजाचे उमाळे तुका कशें म्हूण सोजमा तें म्हाका समजना. ओ विवियाना, I love you so much. बस बस. अरे सुसेगात मात घे बाबा. उदी काढू. आणि कसाच तू रेमंड बाय. गुड. आणि कशा चालला तुमच्याकडे बिझनेस? सगळे बरें चल्ला. हांवें आयकलां तूं फामाद जाल म्हण. होय. आणि कितें नशीब रे तुगेले. सगळे कडेन तुझेच उलोवप. वयतीन चलयो आस पळय सगळी तुजेच उलयता. हांगा चले सैरीगती जायना म्हण रडटा. आणि तुका घे म्हण लायनी मरे चलयांक घे. रे म्हण बाबा कोणाक एकट्याक पळय आनी दी मरे. ए बाबा कितें दी. अरे उतर रे उतर दी उतर. अरे बारकी बाबा तू सुसेगात बॉस आनी कितें घेतलो तें सांग. तुजे रुचेचे सगळेच आसा. खावपाक तशेंच पिवपाक. आनी तुवें म्हाका सांगलेलें न्हय हांवें तशेंच केलें म्हूण आयज म्हजें बिझनेस आनी दोनूय म्हजें नांव आनी गांव म्हजे लागीं आसा. होय बाबा ते सगळे बरें आहा रे. पूण हे कोण रे तुवें हाडला त्या. तेणे तोंड पासून जाप पासून करून रात्री. बाबा मातशें वयर काड मरे. शी कितें रे शी. अरे तेका तूं वाडटा रे वयर काड. आपले सर्व दाखयले वगैरे. सब मुझे गीतांजली. तागेलें नांव गितांजली. आनी जाण परा ताका गावपाक खूब. कोंबे दिसती पडल्यार करी लोजी. कितली तात्या घालूंक आसली राजी. पेद्रूच्या कोंब्यान वाट लायली कोंबयेची. कोंबो रडटा को को कोबरे को को को. कोंबो भायर रावन गुडाचे काडटा को. को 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 कोबरे को को को. हे आयकून गुडान मोजी कोंबयेक येता सो.
यू. राजेश साळगावकर, अरे कसा असतो? आणि भाभी आज की घरा ती कशी असा? My name is Muskan Momin. I'm studying in SS Rampo College of Commerce and Economics, and I'm studying in second year BCom. What? What is your role? Role number playing about Natak, modeling of model show. Before that you have acted anytime? Yeah, in college, from college only I came. Theatre you heard anytime? No, first time I'm entering in that. Yeah. You never seen? No, first time I'm doing that. So how you are prepared? We prepared from a group. So all excited? Yeah. It's a competition. Yeah, today is a competition and I hope we will win that competition. Done. First time. What? First time. Yeah. Thank you. अगं सांगा कधी त्यांना वाती लायता ते जाणा तू वो सांडा त्यांना सांगा कधी वाती लायता तुझ्या इकडे सांडला तू आणि तुझा मेंदू दादल्याची जातून तसली ते जेवण पहिले मूस कसे भोवता. अगो माझे मोगा माझ्या बंदा किती गो माझे रे का अगो हांव तुका सोडतो ना गो आणि जेव आनी खूय दिता त्याक नावूय म्हणतो ना ये गो म्हाका इल्ली बेज वाटची गो मोगा गरम गरम सगळी मारता. थँक्यू. दोग जाणांक देखून बी पाड पडलेली आयलो दील कारण गोत्ता खिडकी कादो पुतासा एकलो व्हडलो एकलो धाकटो लागीं उलोवंक कशें दिना म्हाका सरळ पिवंक दिना दोगूय भोंवता म्हाका करून आवय म्हणटा तोय सोर आसा पळय दोगूय येता भिजता खंयसर वचोंक दिना फाटा फाटूच भोंवत आसता सोरो पिवंक मेवता त्या मारणाचेर भितर घुसता पासून लॉज आमकां दिसता तूं बारणाचेर पियेवपा भितर वरांची वरां बसता. सारको पावता घरा कडेन कप मारप चोडनोय फकत पियेता थोडे पिलो म्हणटा चलपाक जायना हालता चलता वडे बरोच सोरो पिता पडटा थंयसर न्हिदोन दिता लोक घरा उगलून हाडटा तुजे मोडे. पयलीं सुद्दां दाखयता तुका दाखयता पोको म्हजे असले चोर तुजे असले पियेतात कोको. Son tuka nesta koita poco Moje osle zor tu yosle pietat poco
मोहन करपाक जाय म्हण म्हणला गो बाय हांवें तुका केला कितें वायट म्हणला हांव तुका बरो करता मुगो बाय हय तेवूय तितले मातशें वायट न्हू गो तेवूय बरें गो बाय हय पूण बाय आमी चिंतलेले रेमंड तुजो मोग करता म्हण आनी तुज्या लागीं काजार जातलो न्हू आतां बाय तुजें कितें जातलें देवाक म्हाका दिसता आनी कितेंच जाय आसलें इजाक स्वताक वालोर ना आतां फकत पयशे आनी कुडीचे खेळ आतां गूण नाका सुरो पांय आसल्यार पुरो घोराबो नाका घर आसल्यार पुरो खरो मोग नाका कुडीची बूक निवल्यार पुरो हातीन हांव दिता समजोड काबार कर म्हाका कामाक लाव नंबर काढून नोटी ह्या बॅगान घालून पोयात ह्या मिनिस्टराक हांवें सापडायलो तुका सांगता तूं एकदम सुबेज अशें उलोयल्यार आमचें मोदें जातलें घेर आमच्या मंत्र्याक तुवें रेस्पेद दिवंक जाय लोकांक आदार करपाक तेजें सदांच उकतें देर पुरो पुरो कर पयल्या न्हय ताका पडयल्यार सगळेच काताराच येता तुजो कांयच घेवन येवना तुका पयल्या शिवाय म्हाका तान पासून लागोन शी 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 अरे रेबण तुका कितले बडी जाला ते की तू कातारा येयत आसता रे वय तेका काताराचे दुयेंस हा तेगे रक्तानूच कातारा हा आणि राव रे तू तान भूक लागोना म्हणटा तो तुवें काल आनी 4 बाटल्यो डावन गेलो मरे पयले ना काल हांवें सोऱ्याक हात पासून रावंक ना काल हांवें तुका पडोवंक नासले रे राजा आवय राजा वो राणी आणि राणी जाल्या पासून कोणाची आमकां कित्याक जाय एक्सक्यूज मी कॅट फेस चल बेगीन विद्याराक मुदी घाल मातशी ते बाबडे रावता तुका बाय विद्यारा आयज सांग तू या आमच्या घराची राणी आणि रेमंडाच्या काळजाची हय आणि त्या काळजाक लॉक मारात दवर ना जाल्यार कोणी भायर भितर येतलो आनी तुका काय गमचें ना स्पेशली कॅट फेस लेडीज दवर मोच्या काळजाची राणी माय बाय तुम्ही मुखार या विद्यारा कम रेवण सगळ्या मोदी घालता काय म्हण बराबर अरे तू मातसो फाटी राव रे चल बाय लेगन फाटी राव सगळ्या हांव तुजो काळजांतान मोग करता आनी हांव जाणा तूं म्हजो मोग करताय म्हण तुजे लागीं हांव एकूच विचार करता तूं म्हजे लागीं काजार जावंक तयार आसा
चिटी कोणाकूच पडिना ती दोग जाणी म्हाका पळयता कित्याक बाबा तुका जाता पळोवंक बरो दिसता आमूरकोच आसता तोवूय म्हातारो फुला देव बरें करूं देव बरें करूं बाय दोब्या नाचले आमी कुकीन तानी बोलताले बरे मुनीस आमकां पावले संवसार तोडून चिवे दवरले बरे मुनीस आमकां पावले संवसार तोडून चिवे दवरले
मायमोगाचो येवकार. म्हजें नांव रिकी कारवालो आनी हांव मोडगोचो आनी ह्या तियात्रांत हांव भाग घेतां. हो आमगे तियात्राचो नांव जावन आसा उडटा तो बुडटा आनी हो एक इंटर कॉलेजिएट तियात्र बाय द गोवा युनिवर्सिटी. आनी ह्या तियात्रांत हांव एक एक्टींग करतलो धाकटेशें आनी एक धाकटेशें सॉंग म्हणटलो. येस ना केन्नाच करूं ना. ओन्ली इन लायक नॉर्मल कॉलेजींत तेश कोन. बट या फर्स्ट टायम ऑन द स्टेज. येस ना या पळयलें बहुत जायते तियात्र पळयले आसात हांवें ल्हान आसतना आनी आतांय. बट वय आतां एज टायम हॅज कम तियात्र इंडस्ट्री स्लोली देंवता. लोक तियात्र चोवपाक सोडलां आनी हांव त्या लोकां लागीं मागतां की प्लीज अशें करी नाका. ही आमची बरी पयलींची हें आनी आमी ती पाळूंक जाय आनी आमच्या फुडल्या जनरेशनाक दाखोवपाक जाय. सो प्लीज जाता तितले लायक नॉट एवरी टायम बट एटलीस्ट वन्स अ मंथ or once or twice a month you should all watch one theatre of your any favorite actors. So yeah, I personally म्हजो फेवरेट कॉमेडियन जावन आसा तो जॉन डी सिल्वा. ताका हांव पयलीं सावन फॉलो करतां आनी हय जॉन डी सिल्वा. ना म्हजे प्लॅन तशें ना बट या आय सपोर्ट देम फ्रॉम माय हार्ट. येस थँक्यू. Only one glass, bro. Please. I will not Tanya otherwise. Tanya? Oi, Tanya सांगतलो. Tanya सांगतलो. हां Tanya सांगतलो. Tanya सांगतलो. होय, Tanya सांगतलो. अरे सांग रे Tanya. Tanya असली म्हाका आतांच 100 मेवता. Tanya सांगतलो होय. Tanya? आणि तुवें म्हाका सांग ना तुका म्हजें एक्टिंग लायक जालें वो ना पळय तें. एक्टिंग? होय डायलॉग्स आनी कातार आसा म्हाका ऑडिशनाक आनी हांवें तातूंत एक्टिंग करीत जाल्यार म्हाका एक कोंकणी चलचित्र मेवतलें न्हय. तियात्रांत तर म्हजें नांव गाजलेलेंच आसा. तशेंच बॉम्बे नाटकांनी आनी सिरियल्सांनी. तर तुका कितें दिसता? मोशान तुजो वाव सोर करूंक जावचो ना आनी हे सगळें तुवें म्हटलेलें ते फकत तुज्या ऑडिशनाक म्हाका दिसलें म्हाका म्हणटाय म्हण. तशें जाल्यार तूं म्हजो मोग करिना आनी हे सगळें फकत तुजें एक्टिंग. होय म्हणजे हांव नॅचरल एक्टर करेक्ट. आनी तुका दिसलें सगळें हांव तुका म्हणटा म्हण. पिशे तूं. हांवें तातूंत एक्टिंग करीत जाल्यार म्हाका एक कोंकणी चलचित्र मेवतलें. सगळे म्हजे उडास करतले आनी तूं जाणाय न्हय कितलीच शेडवां म्हज्या फाटीक लागल्या. आनी कितली जाय? हांवूय आसा पिशे कशें तुज्या फाटीक लागला आनी तुका सगळ्याच गाडी फकाणां दिसता. सोडून दी. तुजी एक्टिंग खरेंच बरें आसा एंड आय मस्ट से यू विल बी अ स्टार. आयक म्हजे एका इश्टीन हांवें म्हटलेलें तूं फिल्मांनी काम करूंक सोदताय म्हणून.
एन अमेझिंग चान्स. सगळी म्हाकाच पळयतली, सगळी म्हाका मान दितली. हांव आतां फॅशन आयकॉन म्हूण वळखून येतलें. तू खंयच वेचना, आयकला. आनी म्हाका सांग, तुका इतले बेगीन इंटरनॅशनल प्लॅटफॉर्म कशे फावो जाले? आगो, हांवें विचारला ताचो जबाब दी. तुका जाप दिवंक म्हाका गोंयांत ना. हांव तुजें गुलाम न्हय, तुजे लागीं फकत काजार जाला. म्हजी जिणेची दोरी हांवें तुज्या हातांनी दिवंक ना.